दादल्या आनी बायलां आनी देव आपोवण्याच्या वावरा खातीर आयच्या दिसाक आमी 2 वारादां खातीर मागता. मडगांवचो वाराद आनी सकाळीं 9:15 मिसांत वांटो घेतला आनी आतां ह्या 4 मिसांत चिंचोडणेचो वाराद. चिंचोडणेच्या वारादा काल येतात त्यो फिरगोजो ह्यो: आसोलना, बेतूल, काबदेरामा, काणागिनी, कोटो दे फातोर्पा, शिशिणी, कुंकोली, द्रामापूर, सारजोरा, तोलेकांतो, वेली, वेरोडा. ह्या वारादाचो डीन जावन आसा फादर एलेक्स डिसोजा. आयची ही मिसाची भेटयता फादर रुमेव गुदिनो. आनीक ह्या मिसांत देवाच्या उतराची मोडणी आनी परगोटणी कोत्ता फादर फिलीप नेरी डायस. ह्या आमच्या पाद्री भावांक आनी तुमा सोमेस्तांक ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांक माये मोगाचो येवकार. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया. सर्वेस्पराची सेवा करात. Sorvesporak vakanat solyamun shano devakayon korak ulasani. Sorvesporak vakanat solyamun shano devakayon korak Sorvesporachi seva korak anodatachi Bukti korak, surgita gavun pitur sorak, suntosaniyat devamukan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ulasani, solvesporak vakanat soglamun shano devakayon korak. Ulasani, solvesporak vakanat soglamun shano devakayon korak. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी सांजे वाजाचे परबेक तयारी करीत आयल्या. आयज तयारेचो निमणो दीस. आयच्या निमाण्या नवेनाचो विशय भाग्यवन जुजे वाजा भाशेन अखंड मिशनरी जावन मारयेची भोक्ती करूया. सांजे वाजान आपले पुराय जिवीत क्रिस्ताचे शिव वर्तमान परगटूंक करचिलें. खास करून ताणें श्रीलंकेन सांडलोल्या शेळयां सोडशी आपलो गवळीक वावर केलो. हो वावर करतना ताका जायत्या आव्हानांक फुडो करचो पडलो.
तरी पूण आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना तो एक खालतो चाकोर कसो वावुरलो. ह्याच कारणाक लागून ताका एक अखंड मिशनरी म्हूण वाचारूं येता. सांजे वाज मुलांतूच माय मारयेचो मोगी. मारयेक गुलामपणाची चीट बरोवन आपल्याक तिचो गुलाम कसो विकून दिलो. याज्ञीक कसो आपलो गवळीक वावर करतना ताणें मारयेची भोक्ती केली आनी ती भोक्ती सगल्यांक पसरायली. आयज ह्या निमाण्या नोवेनांत वांटो घेतना आमी सांजे वाजा भाशेन अखंड मिशनरी जावन मारयेची भोक्ती करूंक आमकां खुर्का बळ मागून घेवया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या प्रवाद्याच्या आपोवण्या वरवीं आमी सगलीं जेजूची मिशनरां आनी हो मिसांवाचो वावर आमकां सगळें करूंक पाठयल्यांत. जे भाशेन सायबीण मायन सांगात दिलो बागेवन जुजे वाजाक हो जेजूचो मिसांवाचो वावर फुडें व्हरूंक तिवूय आमच्या सांगाता आसा. तिवूय आमकां राखता आनी सांबाळटा. तिच्या पुताचो वावर उर्बेन नेटान उमेदीन करूंक आयज बागेवन जुजे वाजा भाशेनूय आमी मिशनर जावंक आमच्या उतरांनी आमच्या कोरण्यांनी खालतीपणी हे आमचे मागणे आमच्या बापाक उबारुया. आनी हे वेळार इश्टानो, आमी कांय पावटी चुकल्या. जेजूचे मिसांव आमच्या जिविताचे बरे देखींतल्यान परगटूंक जावं म्हज्या उतरान जावं म्हज्या ल्हान ल्हान कोरण्यांनी ही आमची उत्सुकताय ओळखून घेवन देवाचे बोगसणे मागुया. सगळीं बराबर हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumia kabut ko, soumia kabut ko, kabut ko. Krista kabut ko, Krista kabut ko, प्रार्थुया. मागलोलें इतेसांव फावो जालें म्हूण देवाक दिनवासता आनी मीस भेटयता रोमाल्दो मेनेझीस. ह्या आमच्या भावाच्या कुटुंबा पासत मागुया. चिंचिणी वारडांतलीं सगलीं आमी भाव भयणां मिसांत वांटो घेता. दुसरी आमची भाव भयणां आसात, यादनीक आसात, मोटवाची भाव भयणां आसात. आमच्या इतिहासां पासत मागुया. देवा तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुळ्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजियाच्या सिमापुरयान पोरजोळायली.
तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उतर पुरगोटलोले आनी सुर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पुर्जेचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडूय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. सामुएलान सावलूक म्हणले, गेल्ले राती सर्वेस्परान म्हाका कितें कळीत केला तें हांव तुका सांगता. आनी सावलून म्हणले, तर सांग. आनी सामुएलान सांगले, तुज्या दोळ्या मुखार तूं ल्हान जाशी, तरी पूण इस्रायल कुलयेचो वडील जावंक तूं पावूंक नाय. सर्वेस्परान इस्रायलाचो राजा कसो तुका मागूंक ना. सर्वेस्परान तुका एक केरीत काम करूंक धाडलो आनी म्हणलें, वच आनी त्या पातकी आमालेकिताक नाटाक करूंक तांचो बोस्म जाय पर्यंत तांचेर झूज कर. सर्वेस्पराचें उतर तुवें कित्याक आयकूंक नाय. झुजा काळार चोरून हाडलोलो माल तुवें कित्याक दवरलोय आनी सर्वेस्पराक मानोना तें कित्याक केलें. सावलून सामुएलाक जबाब दिलो, हांवें तर सर्वेस्पराचें उतर आयकलांच आनी म्हज्या हातांत सोंपोवन दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. आगागाक आमेलिकिताच्या राजाक हांवें धरून हाडलो आनी आमेलिकिताचो बोस्म केलो. पूण पोरचेन जाल्यार लुटीच्या मालांतल्यो बोस्म करूंक दवरलोल्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू काडून व्हेल्यो, मुणगे, शेळयो आनी बैल. आनी ते जाल्यार गिलगाला सर्वेस्परा तुज्या देवाक तांचो योद्न करूंक भेटोवूंक. सामुएलान विचारलें, सर्वेस्पराक कितें मानता? आपले उतर आयकलोले वो होम आनी योद्न. योजना परस आज्ञा पाळप एक बरें आनी मेंढराचे चोरबे परस कालतेपण ओदीक मोलाचें. देवाचेर कोलपूक म्हणल्यार एक जादू करपाचें पातक. आपल्याच वाड्यान चलप म्हणल्यार कुड्ड्या देवाक भोजपा सारकें. सर्वेस्पराच्या उतराक तुवें पाट केली देखून सर्वेस्परानूय तुका आपणे विचलोल्या राजाक सोदून दिलो. देवाचें उतर हे. Word of God. तुमचो जबाब जातलो, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. आनी एकदां म्हणुया, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच म्हाका चूक मेळोना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुजे हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. जबाब, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कुर्तुबा आनी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करून सोदताय? जो कोण दिनवासनेचो योद्न भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sovereign
Solves fora sui, sui, solves fora sui, solves fora sui, sui. Solves fora sui, sui, solves fora sui, solves fora sui, sui. देवाचे उतर जिवी आनी सुडसुडीत ते ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारखिता. Solves fora sui, sui, solves fora sui, solves fora sui, sui. Solves fora sui, sui, solves fora sui, solves fora sui, sui. Solves por तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसू. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे वर्तमान. Moima tuka somia. एक दीस जुआंवाचे शीस आनी फारीसियो उपास कोत्ताले ते सुमोईन कांय जाणांनी येवन जेजूक म्हणलें, जुआंवाचे शीस आनी फारीसियो उपास कोत्तात, पूण तुजे शीस करिनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्याक न्हवरो ताच्या सांगाती असो पर्यंत उपास करूंक जाता जायत. ताच्या सांगाता न्हवरो आसोसोर तांच्यांनी उपास करूंक जायना. पूण न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास कोत्तले. धुवून तुटूंक नासलेल्या लुगटाचो कोपो पोन्न्या आंगोश्टाक कोण मारिना. मारी जाल्यार नवो कोपो पोन्न्या लुगटाची सुतां काडटा आनी फाळो व्हडलो जाता. नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी कोण बरिना. बरी जाल्यार बुल्ली फुट्टली आनी सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. Wakami tuka Krista. नोवेनाचो आयज नोवेनाचो निमाणो दीस आनी आयच्या दिसा आमी विशय घेतला तो भाग्योत जुजे वाजा भाशेन ओकोण मिशनार जावन मारेची भक्ती करुया. Imbibing the missionary spirit of Saint Joseph, let us propagate Marian devotion. हो जावन आसा आयचो विशय. भाग्यो जुसेवाज एक मिशनरी. द चर्च इज अ मिशनरी. तुम्ही जाणात वेटिकन II म्हणटलो द चर्च इज अ मिशनरी. बाय स्वयंमानूच इगो जावन आसा एक मिशनर. पयलो आनी वयलो वावर म्हणल्यार इगोजेचो जेजूक पडगोडपाचो. सो चर्च इज अ मिशनरी जाल्यार आमी सगळीं मिशनर आनी आमचो पयलो वावर आमी जेजूक पडगोटूंक जाय. सगळे सुवातेर बिगिनींग विथ युअर फॅमिली घरांत पयले सुवाते घरांत मागीर तुज्या समुदायांत फिरगोजेंत तूं वावर धंदो कोत्ता थंयसर आनी सगळे सुवातेर. 5 जुसेवा जाण आसलो आपूण ओस्कोत म्हूण आपल्याची ओस्कोताय तो ताच्या दोळ्या मुखार आसली देखून तो 7 भोगतांचो आदार घेतालो आनी खेरीत भाशेन आदार घेतालो सायबिणीचो. हेच फिरगोजेन हिंगा इगो जाली तेन्ना ताणें गुलामपणाची चीट बरोवन ताणें सायबमाईक सांगलें, हांव तुजो गुलाम, आय एम युअर स्लेव. पळय तूं म्हजी धोनी म्हळ्या भाशेन, यू आर माय मिस्ट्रेस. हांव तुजो
ठाकूर तूं म्हाका राख. आनी सायबिणीचोच आदार घेवन मिशनार कसो आमी पळयलां काय बरो ताणें वावर केला पळय तो. सायबिणीची भक्ती आमी करूंक जाय. सायबिणीची जायती देवसां आमी जाणव. फर्स्ट सॅटरडे ऑफ द मंथ तुमी जाणा तें एक देवसां चलता. 5 म्हयन्याचे पयले जायतीं जाणां हें देवसां करून आपलें जिवीत बदलतात. आनी व्हडलें देवसां म्हणल्यार सायमाचो तेज. तेसां असलें आनी मागणें ना आमी जाणव. जिवीत भर 5 वाजान हो सायबिणीचो तेज केलो. म्हाका बाबा न्हू आमी न्हू सगळी तेज कोत्ता. पूण हो तेज सायबी मागीर जायते फावटी तो मानना. आमी तो तेज न्हू वाजेन कोत्ता. जांबोळ्यो काडटा. न्हिदपाचो वेळ येता तो वेळ आमी तेरसाक दवरता. आनी चडशीं जाणां आमी तेन्ना वाजेता. कोणाक जेवंक जाय, कोणाक न्हिदूंक जाय, कोणाक उदीक न्हावंक जाय. असलें वातावरण न्हू हो तेज आमी कोत्ता. कितेंय जिवितान तूं तर वाजेन कोत्ता न्हू ताका वालोर ना. कितेंय वस्त वेन यू डोंट डू आउट ऑफ लव एंड डिवोशन ते वस्तूक न्हू मोल ना. आनी खेच भाशेन मागणें देखून तूं कोत्ताय तेन्ना मिसांत वांटो घेताय तेन्ना हो तेज कोत्ताय तेन्ना तुका न्हू भितरल्या भितर एक फिलींग येवंक जाय. आनी हें फिलींग जावन आसता प्रेम मागणें. तुका तरी तें फिलींग ना न्हू. ती रूच म्हणटात ती ना. तें पॅशन तरी तुका ना. तुजो तेज तो सायबी मागीर मानना. देवाक मानना तो. तसलो न्हू तूं कोन्न ना जाल्यार अदीक बरें. हांव एक एग्जांपल दिता तुका. वर्ल्ड कप चलता. गेम चलतात आनी चडश्यो त्यो रातच्यो जातात. आनी तुमी आमचे तरणाटे कितले जाण ताका फुटबॉल म्हणल्यार सारके पिशे ते. ताका तें पॅशन आहा. तोय फुटबॉल खेळला. ताकाय फुटबॉल खेळपाची गोश्ट उमेद आहा आनी तो ती गेम पळयता. ताका कोणें उठावंक नाका. रातच्या 2 घोडेसांक ती गेमी आहा म्हूण तो बिस्तोच जागो जाता. कित्याक ताका तेजें पॅशन आहा भितर. ताका तो उजो पेटलेलो आहा फुटबॉलाचो. तो उठलो घोडेसांक 3 ती टीव्ही घालून तो सारको उमेदीन ती गेम पळयता. पळोवंक ना तुमी. तो बोबट मारतलो. ते रेफ्री गाडयो देखून मारतलो तो. दिसता की ग्रावंड भितरचो आहा काय म्हण ताच्या घरान. कित्याक ताका ती उमेद आहा. तेजी माय तिका न्हिदल्या. तिका उमेद ना. ती सगळ्यात न्हिदल्या. सी द डिफरन्स. तो सारको उमेदीन ती गेम पळयता. उमेदीन. कित्याक ताका ते फुटबॉलाचो मोग आहा. ते फुटबॉलाची ताका फिलींग आहा. मांयक ना. मांयक सगळ्यात न्हिदोन आहा. आनी इतलो बोबाड देखून मारता मांयक डिस्टर्ब देखून जायना. ताका म्हणटात तें पॅशन म्हणटात तें फिलींग. ही इज एन्जॉयींग द गेम. ताका तो पळयना रातची 3 आनी 4 जाल्यात म्हूण. तो ही सारको फुटबॉलांत पिसो जाला. तेच भाशेन भक्ती केन्ना जाता म्हाका बाबणानो जेन्ना तुका तो मोग आसूंक जायो. आमी कितें कोत्ता तूं कोत्ता मरे तेज तूं कोत्ता तो कोत्ता हांवूय कोत्ता सगळें केलो जालें. तेज केलो गो जालो. तेज केलो मागणें केलें ना. असलो न्हू तेसांत न्हू आमचें मागणें देवाक पावना. ती भक्ती भाग्यो तुजे वाजा भाशेन. हो कोण मिशनर जावन सायमाची भक्ती करुया. सायमाची भक्ती म्हळ्यार मेन आमचें तें सुचें देव आनी कसलें आमी कोत्ता चडशें. कोण कोणी कोत्ती पूण आमी चडशीं क्रिस्तांवां गोंयकारां आमकां तेज वरवीं. तो तेज बरे भाशेन तर केलो जाल्यार न्हू सायबी म्हाजी कृपा भरपूर देंवता. कित्याक तीं उतरां पळय आहात तीं कोणें पाद्रींनी घडोवंक नात. ती आज बोडव्यान म्हणलेलीं उतरां ती देवाच्या मनांतलीं ती. नोमान मुरे कुरपेन तूं बोललेले. ही उतरां आज बोडव्यान म्हणलेलीं ती आमी म्हणटा जाल्यार ते आज बोड्याक तें फिलींग आसलेलें तें तुका आनी आसूंक म्हाका आसूंक जाय तें तेच कोत्ता आसतना.
कोण एकलो सांत म्हणटा सायबी माय केन्ना तुका हांवें उलो मारलो मुगा तूं ओडोवन पळयता न्हू कोण म्हाका उलो मारता काय सायबी माय ते भाशेन तेन्ना नमान मरे कुरपेन बरयलें म्हणल्यार न्हू ती तुका ओडोवन पळयता कोणें म्हजें नांव काडलां म्हजी दू म्हाका उलो मारता सी ती कुरपा तुजी देंवता म्हाका बाळून फाटीं गांवांत सायबी माय दिसी पडली तेन्ना तुमी जाणात तेका भुरगीं ती भुरगीं दिमी घालून तेज करपाची भुरगीं ती आमच्या गोंयच्या भुरग्यां भाशेन न्हू ती सोफाचेर बसून तेज करपाची न्हू ती दिमी घालून तेज करपाची भुरगीं ते दोंगरार ती आपल्याच्या मेंढऱ्यांक घेवन वेता आसतना ती थंयसर लुसी तांकां दोगांयकूय घेवन दिमी घालून तेज कोत्ताले दोंगरार आनी दुमी घालून तेज कोत्ता आसतना सायबी माय देवली तांकां थँक्यू म्हणपाक आनी अशें करात बाया सदांच म्हणलें आनी एक इन्सिडंट आहा जेन्ना सायबी मायक लागीं तें उलयता लुसी तें म्हणटा सायबी माय हांव स्वर्गार वेतेली आनी सायबी माय म्हणटा वय बाय तूं स्वर्गार वेतेलें विशाल जाता तें आनी जासिंता वय बाय म्हणटा जासिंताय वेतेलें मागीर धाकटो फ्रांसीस आसलेलो ताणें पयलो दगड कुमन्याक घेवंक ना इतलो धान आसलो सायबी माय फ्रांसीस स्वर्गार वेतलो तेन्ना सायबी माय उगी रावता आनी लुसी पोत्तून विचारता सायबी माय फ्रांसीस स्वर्गार वेचो ना आनी ती म्हणटा वेतली बाय पूण घालता फ्रांसिस्कान जायते तेज करूंक जाय तूं तुज्या भुरग्यांक कितले तेज करून लायता पळय सद्या तुजोच तेज ना दड तूं वाजेला आवय आनी बापूय तूं सायबी माय भाशेन म्हणटा बाय जायते तेज करूंक जाय आमी स्वर्गार वेतलीं जाल्यार उसलीं उतरां येतात आमच्या घरांत जायत पाट्यान पळयता धाकटो भुरगो हेडोन येता आनी ताका जेम येता आनी आमी तेज कोत्ता आनी ताका उठयना तो सोफाचेर न्हिदला थिंगा 6-7 वर्सांचो चेडो आनी मामी म्हणटली बाबा ताका उठयनाका रे ताका न्हिदों दी बाबा न्हू बाबा तोकला हेडोन येयला न्हू रे तो आनी तो न्हिदोना आहा आनी तुमी तेज कोत्तात ताका उठयनात पूण मागीर जेवणाचो वेळ जातकच ताका उपाशी न्हिदायनात तुमी तो सोफाचेर न्हिदलोलो आसतना पर्यंत मामी ताका शिताचे गोटे लायता पळयता तुमी सोफाचेर न्हिदलो तो न्हिदोन देखून बूक हाडटा सारको लेवटो कसो न्हिदलोलो आहा तो जेवता म्हणजे कितलो हुस्को आमकां आमचे भुरगे जेयना आसलो मरोत म्हणून कोण मन नायक जेयना जाल्यार पूण हे भाशेन मी तेज आहा तेन्ना न्हिदों दी तोकला जेवण न्हिदलोलो आसा देखून ताच्या पोटांत 2 उंट्यो तरी घालतली सांगली आमी कितें सांगता आमचे असले आमी कोडण्यो करून कितें सांगूंक सोदतात की आमकां जेवण हाडांचो हुस्को चड तेज ना जाल्यार चलता तो म्हाका बाबडा न्हू हे व्हडले भाग्योत पळय आहा सगळे व्हडले भाग्योत पाप साहेब तेचे मेन मागणे आसताले मिसा फाटल्यान तेज आनी ह्या सायबी मायच्या आदारान न्हू ताणें जायतो व्हडलो वावर केलो आनी ते व्हडले मनीस जाले आयज पळयता आमी रोसाचें कोंत तें आसूंक जालें आतां ना तें खूंय दिश्टी पडटा मोटरसायकलीचेर लायलेलें रोसाचें कोंत तें सायबान दिलां मोटरसायकलीचेर रावपाक थोडीं मोटरां लांबयतात थोडीं गोमट्यार घालून भोंवतात थोडीं सिमितेरीन हुर्साचेर दिश्टी पडटा थोडीं मोत्तोगोज हातान आसता काशांत रोसाचें कोंत फकाणां कोत्तात न्हू आमी रोसाच्या कोंताची नाका ते स्वातेर आहा तो बाळ मेलेली कुडीक आनी रोसाचें कोंत कित्याक दवरतात म्हूण कोण जाणा तेजे तेज करपाचे दीस जाले काबार तेसाचें कोंत आमच्या हातान आसूंक जाय आमच्या बोर्सान आसूंक जाय तें आमी हिंगा थिंगा भोंवता तेन्ना बसीन भोंवता तेन्ना आमी ते तेज करूंक जायो जायते करूंक जाय स्वर्गार वेतलो जाल्यार आमचें मन कशें आमी बरीं मनशां आमी रोखडीच स्वर्गार वेतली 3 वर्सां मीस केले मोत्तोगोज स्वर्गार गेलीं चिंतप आमचें आयचें पयलीं बरें तें हें पयलें वाचप साम्युएल प्रवादी राजा सावलूक तापयता सावलूक झूज केल्लें आनी देवान सांगलें तें झूज कर आनी त्या दुस्मानाक हाराय म्हूण पूण ताका वॉर्निंग दिल्लें कांयच थिंगाची वस्तू हाडनाका म्हूण आनी तो वेता झूज कोत्ता
आनी देव सांगता ताका साम्युएलाक चल वच आनी ताका शिडकाय. ताका म्हाका राग येयला म्हणटा राजाचो. आनी हो ते बॉर्डरीचेर वेता तो आहा थंयसर आनी तो राजाक मेळून सांगता तूं कित्याक तिडो काडटा काय म्हणटा देवाक. तो म्हणटा देवाक तिडो काडल्या हांवें झूज केला मरे तुवें सांगलां म्हूण दुस्मानाक तोच मारलो हांवें तुवें सांगलां ते भाशेन देव म्हज्या सांगाता आसलोलो. तूं म्हाका शाबासकी दिवचे सुद्दां तूं म्हाका हिंगा तापोवंक येयला. तो म्हणटा ना तुवें पातक केलां तुवें वायट केलां. कांयच करूं ना म्हणटा तो पातक. तुका सांगूं नाका म्हणटा प्रभादी तिंगाची वस्तू हाडनाका म्हूण चोरून. अरे कांय हाडूंक ना. 4 गायो हाडल्यात त्योय जाल्यार म्हाका न्हू देवाक भोसण करपाक सॅक्रिफीस करपाक हांवें हाडल्यात बोल 4. तो म्हणटा कित्याक हाडले कित्याक देखून ते तुवें 4 हाडूंक जाय आसलेले. देवाक तुजें सॅक्रिफीस जाय. देवाचें उतर आयकप इज मोर देन इनफ. God does not want your sacrifices. हो मॅन बोलयो ताका माननात. ताका जाय आपलें उतर मानून घेतलेलें पळय. आमी जायत फावटी तेणें राजान 4 गायो हाडप म्हळ्यार कांय न्हू न्हू बारीक गोश्ट कशी ती. पूण ताका लागून देव ताका राजपणांतलो सोकला उडयता आनी आपल्या मनांतलो ताका भायर काडटा. यू आर नो लॉंगर किंग. आनी रोखडोच मागीर पळयतले दाविदाक तो राजा करता. म्हाका बाबडो न्हू आमी सगल्यांनी प्राचीत करूंक जाय. खूब प्राचीत करूंक जाय. आमकां ती संवय जाल्या ती राजा सावलू भाशेन धाकटें पातक केलां म्हणपाचें. आज आदां वेवेच्या पातकाक लागून आमी बघता. आदां वेवेन कसलें पातक केल्लें. आदां कोणाची बायली घेवन गेल्लो. एव कोणाच्या गांवाक घेवन गेल्ली. तेणें कितें मर्डर केली. एक फळ पेरो काज कितें काडलेली तेणें एक फळ एकूच काडलेलें आनी वोद दिलें पळय. देवाक कितलो राग येवंक ना. देवान ताका भायर घालूंक ना. कितलीं फळां आसलेलीं म्हूण कोण जाणा कितलीं पडोवन कुसतालीं पूण ना देवान सांगलां डोंट टच मीन्स डोंट टच. बारीक वस्त दिसता ती तुका पूण तें पातक मोजेसाक देखून आहा तें. मोजेसाक सांगलेलें उदक ना तेन्ना त्या खडपाचेर एकूच फावटी बडी मार म्हूण. एक फावटी बडी मार आनी उदक येतलें. मोजेसान एक फावटी बडी मारली उदक येवंक ना म्हूण दुसरे फावटी मारली उदक येयलें. पूण मागीर देव कुशीन वता आनी ताका सांगता मोजेस कित्याक 2 फावटी तुवें बडी मारली. तुका सांगलें एकूच फावटी मार म्हूण न्हू. तूं मोजेस बासायल्ल्या देसांत वेचो नाय पळय पानिशमेंट. पळयलां न्हू तुमी. तूं वेचो नाय. 2 फावटी कित्याक बडी मारली. सांगलें तुका एकूच फावटी मार म्हूण. म्हाका बाबडो न्हू खूब पातकां कोत्तात आमी. खूब म्हळ्यार खूबच प्राचीत ना. क्रायस्तान आग्योच त्या बाजा भाशेन बरें मिसानार ओकळ मिसानार जावन पयले सुवातेर सायबी मायची भक्ती वाडुया. तो तेच पळय कोत्ता तो बरे भाशेन करुया. दिमी घालून करुया. एक तरी तेच घरांत दिमी घालून करूंकूच जाय. आमी भुरग्यांक दाखोवया एक 20 मिनट प्राचीत करुया. पयलीं सदां आमच्याच पातकांचें फारीकपण कशें दिवंक. येदे फ्रांसिस्काक सायमान सांग जाल्यार तुवें जाय तें तेच करूंक जाय जाल्यार धाकटो इनोसेंट भुरगो तो पयलो देखून कुमन्याक घेवंक ना जाल्यार तुवें आनी हांवें कितले तेच करूंक जाय तें पळय स्वर्गांत वेतो जाल्यार. तो रायस्तान मिशनार जावन पयले सुवातेर तेसाचे मागणें बरे भाशेन करुया. आनी जी कोण तेसाचे मागणें बरी करतात तांचे घोऱ्या बियाचेर भरपूर कृपा देंवता. भरपूर कृपा देंवता. तुजें जिवीत बरें जाता. तुज्यांनी जेजू परगटूंक जाता. तूं दुसऱ्यांक समुदायान आदाराक पावता. सायबी माय जरूर आमकां कृपा दिवतेली. राजभाश आयजतान आमी भास दिवया मिसांत सायबा हें कितें कोत्ता पळय तें आमी मोगान करूंक जावं तें मीस जावं तो तेज जावं तें बायबल रिडींग सगळें मोगान करून आमी तुकाच तुजे वाजा भाशेन परगटतेल्या म्हूण भास दिवया. सगळीं उबी रावया.
आमी जेजूक परगोट्टोली मिशनरां जावंक आमकां देवाच्या सादाराची गरज. ही गरज ओळखून घेवन आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार घालुया. धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून केल्लो मिशोनी वर फुडें व्हरतना आनी मारयेची भोगती पोरसायतना तांकां जायत्यो आडकुळींक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांकां पवित्र आत्म्याची घोटाय मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가. राजकीय फुडाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणाक वावरूंक एक मिसाव आसा. हे मिसाव चालीक लायतना ताणें भ्रश्टाचाराक बोली पडना जावंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가. मारयेचेर बावाट दवरिनात तसलीं क्रिस्तांवां आसात. तांकां आमच्या मागण्यांत गुंतुया. असल्या क्रिस्तांवांची मनां उजवाडावंक तांकां बापाची खेरीत कृपा मागुया. 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가. सांत जुजेवास क्रिस्ती तत्वां शिपडावंक आनी मारयेची भक्ती पडसावंक बारी वावुरलो. हेच भक्ता भाशेन आमी आमचीं पावलां मारूंक आमकां देवाचें बळ मागुया. 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가. आयज दियोसीच्या पाद्री आनी मोटवाशांक आनी देव आपोवण्या खातीर वावरा खातीर प्रार्थाव तेदना आयज मिसा बेटेर वांटो घेतल्या मारगांव आनी चिंचिनी वारांतल्या भावा भयणी पासत मागुया. 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가 지수च्या 나와 바빠 해만의 꽃다두가. मोगाल बापा सगळ्या बाबार्थान ह्यो आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात. कितें आमकां बरें कितें आमकां फायद्याचें तें तूं जाणाय. ह्या सगळ्या गरजां वरवीं आमी तुज्या पुताचे अखंड मिशनर जावंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. गोवा कोन्यो बारीक होलक्यो. 강바라소요 오너 바바 위기치 보러 아따사
pogahapon Tobit doita Takaek wota Igos mata Mogal bapa Doya nodre Ibetoni Manutuge Ibetoni Manutuge Mogal bapa Doya nodre Ibetoni Manutuge Ibetoni Manutuge Itu cipusa Kutsininti Nomostan kaaklu Tinwastini Tismoli soros Nachinavi Bedoy deva Bugiuchi मोच्या बाबा भयणीनो मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दागले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या राखे पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव मोगाल बापा सान जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर कोणवळायन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ कालसांनी ही देणी भेटोवन आनी जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें पुरगोटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराकाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. Povit odvaraco survespor tu. Sorgani somsa pola tuja vojbova. O sorgi tu kasoj, o sorgi tu kasoj. Sorgituka, soy, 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 soy. Oh, sorgituka, soy. Oh, sorgituka, soy, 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 soy. Oh, sorgituka, soy. Solves poraci navi. Jedata soy, soy. Sorgituka, soy, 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 soy. Oh, sorgituka,
सोर उत्सर्गी तुका सोर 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 उत्सर्गी तुका सोर. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो टोया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकासितले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बसो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां मेल्या सोमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवन सुसे, भाग्यवन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमी दिसपट्टूय जेजूक
पुरगोट्टली मिशनार जावंक आनी सायबीणमाची भोक्ती करतली तिचे आपुरबायची भुरगीं जावंक आमी सगलीं ह्या वेळार आमच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भुगोस आनी आमकां तळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वर्षान वत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातक्यांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो चियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाची शिळे संसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाची शिळे संसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाची शिळे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जेकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कम्युनियम घेवंक फुडें सरचें. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया एक तुजी आज्ञा आमकां. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापाक तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें. बापाच मोगान तूं रावलोय तुजीच आमी तुज्यान रावचे. एक तुजी आज्ञा आमकां
तुवें आमचो मोग केलो तो सोंसें एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तो सोंसें एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तो सोंसें एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तो सोंसें एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापास मोगा तुजी ताच्यो आज्ञा सदांच पाळू आमी तुज्या चियेतोल्या तुजी आज्ञा तशीच पाळू एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तो सोंसें एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तो सोंसें एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो प्रार्थुया स्वर्गींच्या बापा सान जुझेवासाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोशान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता
हे पोरी तुझ्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान पुरगोटूंक धीरान आमी फुडें वचोशें कोर तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. बसुया. या रोमानीच्या मिसाक वांटो घेतलेल्या वारादांक आमी दिनवासता ओदी करून मिसा बेटेंत आजीर जाल्ल्या पाद्रींक, मोठवाशांक, लोकिकांक, गायन मंडळाक आनी हेर बाबा भयणांक आमी काळजांतान दिनवासता. आज नोवेनाचो निमाणो दीस आनी निमाणे मीस सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेंतल्यान. फाल्यां दोबाजीक परबेचो दीस. मिसा एपोरी 5 वाजता 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. या मिसाक येजमान बिस्प तेवदोर मास्करेनस ताजे बरोबर आसतलो आमचो पात्रियार्क कार्दियाल साहेब आनीक तेग बिस्प. हे मीस सोंपल्या उपरांत 12 वरांचेर ओरातोरींत आनीक एक मीस आनी सांजे 4 एक मीस. ही सगळी मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान. परबेचे निमाणे मीस सांजे 5:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंतल्यान. तुमकां हांगा ह्या जाग्यार कुमसार करूंक संदी आसा म्हणटूच परबेक आमची बरी तयारी करूंक मिसा आदीं ओ मिसा उपरांत तुमच्यांनी कुमसार करूं येता. फाल्यां परबे दिसाक कुमसार आसचें ना. मिसा दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, देणगी डोनेशन्स दिवंक आमच्या कोचेरींत आमच्या स्टॉलांत तुमी वेचें. त्या भायर तुमी पळयतात हे सोबीत पेंडॉल आनी हांगासर वेदीची सगळी दुसरी नेठोवणी केल्या पळय ताका कोर्स करूंक तुमी कितेंय खोशेन दिवंक सोदतात जाल्यार तें तुमी थंय दिवचें. हांगासर म्हज्या उजव्यान तोर्रीचे सायडीन थंय आसा जुजेबाजाची रेलीक आनी मुर्ती. ताजो तुमच्यांनी उमोग घेवं येता. आमच्या जुजेबाजाचे वर्सावडीचो कॅलेंडर अंदूच्या वर्सा केरीत भाशेन ताच्या जिविताचो इतिहास आनी ह्या पवित्र जाग्याचो इतिहास ताजेर छापून हाडला. तोवूय आमच्या स्टॉलांत विक्रेक आसा. तसोच मागण्यांचो जेलो हें पुस्तक इंग्लिशींतल्यान आनी कोंकणींतल्यान थंय मेवता. फर्स्ट एड सेल आसा. कोणाक कसली गरज जाल्यार थंय वचूं येता. तशेंच पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, आमची फेरी आसा आनी जुजेबाजाचे कॅन्टीन तुमचे सेवेक. फाल्यां परबे सोमयार कोणूय मिसाची वाचपां, सुरवातेची उतरां ओ बाबार्थ्यांची मागणी करूंक सोदतात जाल्यार सिस्टरीक तुमी सांकिस्तींत मेवचें. भाग्योन जुजेबाजाची सांतवार आतां सांजे 7 मेरेन आनी फाल्यां आख्खो दीस सकाळचे 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 मेरेन उक्ती आसतली. कोण तुंय भेट दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यांनी वचूं येता. तुमच्यो वस्तू तुमी सांबाळच्यो पूण सांडल्यो जाल्यार कोणाक मेळ्ळो तर आमकां मेळचें वो हाडून दिवचें. ही सगळी मिसां यूट्यूबाचेर तुमकां पळोवंक मेवतात. पूण केरीत भाशेन सकाळीं 9:15 रोमारीचे मीस आनी आतां हे 4 मीस CCR TV लायव्ह दाखयता. आमचे व्हॉलंटियर्स आसात तुमचे सेवेक. तांच्या आदारा वरवीं तुमचें जिवीत सोंपें जाता. पूण जेन्ना तुमी तांकां सहकार दितात, सोंपेपण दितात, तेन्ना तुमची सेवा अदीक बरे भाशेन ते करूंक पावतले. अदीक करून पार्किंगांत फाल्यांच्या दिसाक अदीक मातशें तांचें आयकुचें आनी बरे भाशेन तांकां सहकार दिवचो म्हूण आमचे मागणी. देव बरें करूं आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद आनी सर्गींची बेसांवां तुमचेर पडूं. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार
देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून येयात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आतां आमी भाग्यवंत जुझेफाजाचे नोवेनाचे मागणे करतले हांव. उपकार मागता तुमी म्हजे बरोबर म्हणचे. मोगाल बापा, मोगाल तुज्या पुतान आपल्या दोयालपणाच्या अजापांनी तुझ्या उतराचे ही मनशाच्या काळजांनी भोगले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका भाग्यवंत जुझेफाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारीच्या असल्या काल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कन्यो केल्यो. आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चोलो भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडून म्हणून दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी सोत आसता आनी ताचे मजतीन आमकां उपकार फावो जावं म्हणून मागता. ओगीच रावून गरजां खातीर मागचे. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा येतना गायन करुया जुझेफाजा आमच्या भावा. भाग्यवंत जाल्या आमच्या भावा, विनोद्या तुजी मजत पावय. साक्षी दिव जेसू बाबात बसू उर्बेन मोर आमकां जागय. सुसेवासा आमच्या बाबा, तुजी पासो आर्गा मोयमा. Bapak Jesu, powid agnian, arga moiba, sasa, sasa. Susewasa, amcia baba, tuji paso, arga moiba. Bapak Jesu, powid agnian, arga moiba, sasna, sasna.